देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक आमच्या पुर्वजांनी केल्लें थोडें रांदप आमकां विसरून गेलां आसतलें त्या देखून हांव आज तुमकां परतापणे कशें करचें म्हूण सांगून दिता। ही मस्त सुलभ आसा रेसिपी। आमी पानपाळे करच्या बरीच पानपाळे करी जाय आनी म्हज्या पयलेच्या व्हिडिओर हांवें तुमकां दाखयलां कशें हांव पानपाळे करता म्हणून। 2 पाव म्हळ्यार 2 कपां सुरे तांदूळ या रॉ रायस आनी 1 मूठ इडली रायस हें हांवें भिजात घालन 6 घंटे जाले दवळप। आतां हें बरें करून आमी वाटया आनी पातळ करया आनी पानपाळे भाजया पयलें। ताचे उपरांत ताका आमी फिल्लिंगाक परतापळ्याक नारळ जायचे गोडाचो पिठो हांवें काडून गेला। तुमी गोड मेल करनी घालये ताका आनी इल्लोसो येळो 100 येळो तुमी पिठो करन हाका भरशीचे आनी गोड सून करीचे। आमी आतां गोड सून करन रेडी करया। तुमकां कितले गोडसाण जाय तितलो पिठो तुमी घालयेत या गोड मेल करनी तुमी घालयेत। तुमकां कशें भोगता तशें तुमी करा। मिक्स करचें कित्याक म्हळ्यार आतां पिठो सुलभ भायर मेळटा आमकां धाडायचें म्हणून ना मेल करीचें म्हूण ना। तेन्ना मिक्स केल्यार जालें। तुमी हातान मिक्स करतात जाल्यारय करा। हें एक फावटी मिक्स जाल्लेंत ताका आमी इल्लोसो येळांचो पिठो घालया। आनी बरें करून मिक्स करया। आतां गोड सून रेडी जालें पळया। तुमकां चड गोड जाय जाल्यार इल्लें घाला आनी उणें जाय जाल्यार उणें घाला। हें तुमच्या टेस्टा प्रकार म्हणून आसा। आतां हो भिजात घाल्लो सुरे तांदूळ आमी गंद वाटया। इल्लेशें उदक घालून वाटचें मागीर आमी कितलें उदक जाय तें घालून पातळ करचें। वाटतना इल्लें मीठ घालचें। वाटतना इल्लेशें उदक घालया आनी रुची प्रकार मीठ घालचें। हें पीठ आतां गंद वाटून जालें आयदनाक घालया आनी पानपाळ्यांक हळट करया। इल्लें उदक घालया। आतां ही मिक्सी धुवन ताचें उदक आमी घालया। हाका 3 कपां उदक घालून हांवें पातळ केलां। आतां पयलेसो पोळो घालतना तुमकां कळटा तें आनी उदक घालीचें गी या पुरो गी म्हणून मागीर अकॉर्डिंगली तुमी पातळ करा। आतां कायल बरी ऊन जायचे। ऊन जाल्लेंत ताका इल्लें नागलेलें तेल आमी ह्या पियावांत पुशया। बरी ऊन आसा जे कायल आतां कायल बरी ऊन आसा ताका 1 स्पून काडून एक पानपाळो करसो दांपून दवरीचे। तुमकां हाच्या पातळ जाय जाल्यार तुमी आनी इल्लें उदक घाला आनी पातळ करा। आतां एक 30 सेकंदां उपरांत आमी काडया। काडून एका कुरपोण्यार आमी घालचो। एक तेल सारोवचें एक व्हडलें कुलेर पीठ काडून घालचें। 30 सेकंदां उपरांत उक्तें करून ताच्यो सायड्स पुरो सुट्टात हांगा पळया। सायड सुटल्यार तो जालो म्हणून अर्थ। आतां आमी काडया आनी कुरपोण्यार घालया।
कायल तिके ऊन जावंक सोडा एक पानपळो भाजिल्ल्यान आनी एक पानपळो घालच्या पयले कायल मात बरी तापाजे आता हाचें फिलिंग कशें करचें म्हूण दाखयता. ऑलरेडी हांगा गोड सून आमी घालून दवरलां. एक कुलेर काणयोचें मस्त काणयेचें म्हणून ना मदें घालनाकात हांगा सायडीर घाला. इतलें घाल्यार पावता. एनंतल्यान फोल्ड करा. एनंतल्यानी फोल्ड करा. अशें करून रोल करा. तुमचो एक परता पोळो रेडी जालो. पळया सेकंड वन सून घालचो कसो पळया. एकच कुलेर पावता ताका. तुमकां चड जाय म्हणून सांगल्यार एक चूर चड घाला. इतल्यान घाला हांवें. आतां ह्या सायडीर ते स्प्रिंग रोला बरी दिसाचे. ह्या सायडीर पळया अशें. ह्या सायडीर अशें आनी ही सायड अशी घालून मागीर रोल करचें. कितलें सुबीत दिसता पळया. एकाच सायजाचे तुमी करा आनी भुरग्यांक तुमच्या दिया. कितले एन्जॉय करतात पळया. हाका स्टफ्ड पॅनकेक्स म्हणूनय म्हणटात. परतापोळे रेडी जाल्यात. तुमकां आतां उडास आयलो म्हणून दिसता परतापोळे कशें करचे म्हणून. तुमी करा. केदाळे कावेत सकाळीक सांजेक या मदें भूक लागतना कावेत. तुमगेर भुरगीं आसल्यार तांकां बारीक रुचतात. देखून तुमी करा आनी म्हाका तिळशिया कशें तुमच्या किचनान तुमी केलें आनी तुमकां कशें रुचलें म्हणून. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करा. मेळया आनी एका सांप्रदायिक व्हिडिओ वाटो. ते दळमसर टेक केअर. बाय बाय.